पिळगांवची ग्रामदेवी शांतादुर्गेचो कालो गोंयभर फामाद। मार्गशीर्ष शुद्ध एकादशी आणि मार्गशीर्ष शुद्ध दशमी असे 2 दीस शांतादुर्गेची जात्रा जाता। द्वादशीक शांतादुर्गा गांवभर घराघरांनी भोवन भाविकांक दर्शन आणि आशीर्वचन दिता। अंदूय ही जात्रा भक्तिभावान मनयली। लोकांनी नाटकाचो आस्वाद घेतलो, मात तातूंतल्या पारंपरीक काल्यातल्या पात्रांनी मात आगळी वेगळी मजा हाडली। पळयात, पिळगांव दिवचलची ग्रामदेवी जगदंब शांतादुर्गेचो कालो पारंपरीक विधींनी व्हडा उमेदीन मनयलो। आयतारा 8 डिसेंबर जाल्ल्या काल्यात शंखासूर, सूत्रधार, हरिदास, शारदा, गणपती अशी पारंपरीक पात्रां लोकांक पळोवपाक मेळ्ळी। सोमारा 9 डिसेंबरा स्थापना दिसा नाटक सादर जालें। काल्याविशीं म्हायती दिता देवस्थानाचो पुजारी अरविंद सायनेकर। पहिल्या दिसा जगदंबेची पालखी ह्या देवस्थानात एक प्रदक्षिणा घालता आणि फाल्यां म्हणजे मार्गशीर्ष शुद्ध द्वादशीच्या दिसा जगदंबा शांतादुर्गा ग्रामात एक सगळ्या प्रत्येकाच्या दारात प्रत्यक्ष दर्शन दिवपाक मेळटा। हे सगळ्या ग्रामस्थांचे भाग्य। काल्याचे मुख्य आकर्षण म्हणजे आता पालखी जाल्यानंतर कालो जो आसा तातूंत मागीर शारदा, गणपती, शंकासूर ही सगळी पात्रां येतात। सूत्रधार, हरिदास हे थंय आसतात। म्हणजे पारंपारीक गोंयचो जो कालो हो जो उत्सव आसा तेचे सुंदर आणि सुरम्य अशें दर्शन हांगा गोंयच्या विंगड भागांतून येयल्ल्या लोकांक घडटा। गोंयच्या पारंपरीक काल्यांनी आपलें खाशेलेपण अजूनय राखून दवरलां। तातूंतलो सूत्रधार वा विदूषक वा शंखासूर पारंपरीक गजाली तश्योच राखून दवरत नवे संदर्भ घेत पुराण कथांचो आधुनिकते कडेन वेवस्थीत मेळ घडोवन लोकांक पोट धरून हांसयता। पळयात, अशेंच कांय पिळगांवच्या काल्यातले खीण। पुसतो राधे तुला पुसतो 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 राधे तुला पुसतो पुसतो पुसतो। महाराज काय पुसतात? झालं आपल्या शरीरावर काय आहे? हा मेलेला सर्प आपल्या गळ्यात कसा? ज्याने कोणी हा मेलेला साप मुद्दामून अपमान करण्यासाठी माझ्या पित्याच्या गळ्यात घातला, त्याला क्षमा नाही। पिळगांव दिवचलच्यान आमचो खबराकार संदीप पिळगांवकार।